नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयच्या नागरिकांनी आपणार दवरिल्लो विश्वास साखळेकारांनी म्हाका वेचून दिवन तशेंच भारतीय जनता पक्ष, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी हेर वरिश्ठ फुडाऱ्यांच्या आशिर्वादान मुख्यमंत्री पदाचेर 7 वर्सां पुराय जातात. गोंयच्या लोकांच्या आशिर्वादान गोंयची सेवा करपाची संद मेळ्ळी. ही सेवा करतना गोंयच्या उदरगती खातीर साधन सुविधा सयत मनशाच्या उदरगतीत आनी सुविधांच्या उदरगतीत खूब कितें करपाक येसायलें अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. मुख्यमंत्री म्हूण काम करतना हांवें अंत्योदय तत्वाचेर काम करपाचें थारायलें. समाजाच्या निमण्या घटकां मेरेन सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांच्या ल्हान ल्हान घटकां मेरेन पावपाचो यत्न केलो. हो यत्न आतां मेरेन खूब यशस्वी जाला. गोंयच्या लोकांच्या तोंडार हांसो दवरपा खातीर वेगवेगळे सकारात्मक बदल हाडल्यात. तातूंत म्हजें घर, मुणकारांचें घर आनी शेतकी संरक्षण कायदो ह्यो 3 गजाली म्हजे खातीर खूब म्हत्वाच्यो आसात. ह्या तिनूय गजालींचो गोंयकारांक फायदो जातलो. गोंयकारांचें सूख निर्देशांक वाडोवपाक आनी गोंया खातीर आमी समर्पीत आसात अशें सांखळेच्या गुडीपाडवो कार्यावळीत उलयतना मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. भाजपान फोंडेच्या पोटवेंचणुके खातीर सर्गेस्त रवी नायक हांचो पूत रितेश नायक हांकां उमेदवारी दिल्या. जाल्यार काँग्रेस पक्षान दोतोर केतन भाटीकार हांकां ह्या वेंचणुकेंत उमेदवारी दिवन आपलो उमेदवार फोंड्या पोटवेंचणुकेंत देंवयला. हे शिवाय आम आदमी पक्षान गितेश नायक हांकां उमेदवारी दिल्या. जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान तांचो उमेदवार ह्या वेंचणुकेंत घालतले अशें म्हळां. मात अजुनूय उमेदवारांच्या नांवाची घोशणा पक्षान केल्ली ना. फोंड्या मतदारसंघा खातीर मतदान 9 एप्रिलाक जातलें. उमेदवारी अर्ज सादर करपाची निमणी तारीख 23 मार्च. SIR प्रक्रिये उपरांत 4,000 परस चड मतां उणी जाल्ल्यान समीकरणांत बदल जाला. ताका लागून हे फावट फोंडेची वेंचणूक ही अटीतटीची जावपाची आसा अशें मत नागरीक उक्तायतात. सांखळे रवींद्र भवनांत रूफटॉप सोलर पॅनल बसोवपाची कार्यावळ मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं संवसार पाडव्याच्या शुभ मुहूर्ताचेर जाली. गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट एजन्सीन ही कार्यावळ आयोजीत केल्ली. ह्या सोलर पॉवर रूफटॉप यंत्रणे उपरांत 125 किलोवॅट सौर उर्जेची निर्मिती जातली. जाल्यार हाका लागून लायटीच्या बिलांचो वर्सुकी ₹1,00,000 येवपी खर्च वाचतलो अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. अशा पद्दतीचे सोलर रूफटॉप राज्यांतल्या हेर रवींद्र भवनांत तशेंच सरकारी कार्यालयांच्या इमारतींत बसयतले अशी माहिती तांणी दिली. हो प्रकल्प स्थापन करपाक ₹60,00,000 खर्च आयला अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान सांगलें. गोंय शालांत मंडळान घेतिल्ल्या इयत्ता 12वीच्या परीक्षेचो निकाल शेनवारा 21 मार्चाक सांजे 5 वरांचेर जाहीर जातलो. ही परीक्षा 20 केंद्रांचेर जाल्ली. कला, वाणिज्य, विज्ञान आनी वेवसायीक शाखेंत मेळून 17,283 विद्यार्थ्यांनी ही परीक्षा दिल्ली. म्हायती आनी तंत्रगिन्यान खात्याचे मंत्री रोहन खंवटे हांणी इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर म्हळ्यार EMC भागधारक बसकेंत इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर कामाच्या प्रगतीचो प्रत्यक्ष भेट दिवन नियाळ घेतलो. ह्या वेळार कोयर वेवस्थापन इमारत आनी हेर सुविधांची तपासणी तांणी केली. मंत्री रोहन खंवटे हांणी विनाशील कामां सुनिश्चित करपा खातीर गरजेचो उपयुक्तताय आनी हेर सुविधां सयत भौतीक मुळावी बांदावळ पुराय करपाचें म्हत्व दिवपाक ह्या वेळार ह्या प्रकल्पाच्या अधिकाऱ्यांक सांगलें. ह्या नियाळ्या वेळार वेगवेगळ्या खात्याक लॉजिस्टीक गरजे विशीं चर्चा जाली. मंत्री खंवटे हांणी उजो पालोवपी आनी आपतकालीन सेवा तशेंच वीज खात्या कडल्यान विशिश्ट गरजांचेर भर दिलो. तशेंच संचारण म्हळ्यार इंटरनेट स्थापन करपाची गरजूय तांणी नोंद केली. मठग्राम हिंदू नववर्स स्वागत समितीन संवसार पाडव्याची परब उमेदीन मनयली. सकाळीं ह्या मैदानाच्या कडल्यान मिरवणूक आयोजीत केल्ली. हातूंत भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांचे सयत साबार लोकांनी वांटो घेतिल्लो. मिरवणुकेक शास्त्रा प्रमाण मंगलवादन, गुडीपुजन आनी सूर्यपुजा जाली. म्हापशें नगरपालिकेची वेंचणूक मे म्हयन्याच्या दुसऱ्या सप्तका भितर जावं येता असो अदमास म्हापशेचे आमदार जोशुआ डिसोजा हांणी उक्तायला. म्हापसा नगरपालिकेच्या मंडळाची मुजत 26 मेक सोंपता. ताका लागून ही वेंचणूक मंडळाची मुजत सोंपचे पयलीं जातली अशें तांणी म्हळां. हे फावट म्हापसा नगरपालिकेच्या नव्या मुखामळाक उमेदवार म्हणून संद दितले. तशेंच प्रभाग राखीवते खातीर हे फावट 50% नवे उमेदवार म्हापसा नगरपालिका वेंचणुकेंत दिवपाक शकतात अशें मुखार जोशुआ हांणी म्हळां. 2028 वर्सा भारतांत पयलेच खेपे ओडिशाच्या भुवनेश्वरांतल्या कलिंगा स्टेडियम संकुलांतल्या अत्याधुनीक इंडोर सुविधेंत संवसारीक इंडोर एथलेटिक्स चॅम्पियनशीप जातली. मजगतीं आज पोलंडांतल्या टोरून शारांत संवसारीक इंडोर एथलेटिक्स चॅम्पियनशीप 2026 सुरू जातली आनी ती ह्या म्हयन्याच्या 22 तारखेमेरेन चालू उरतली. चॅम्पियनशिपांत चड करून 26 खेळ आसतात आनी ह्यो सर्ती 3 दिसांच्या काळात जातात. पोलंडांत जावपी सर्तीच्या आवृत्तींत पयलेच खेपे 4x400 मीटर मिक्स रिले जातली. पणजी वेधशाळेन नोंद केले त्या प्रमाण गोंयांत कमाल तापमान 34.2 डिग्री सेल्सियस तर उण्यांत उणें तापमान 23.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.